कोण तरी लाईव्ह आहा रे. अरे लाईव्ह सोड रे, ऑनच येईना, वयरूच येईना आले. हँग झालं असतं. आणि हेचेर हेच दाखयना. हय. रमा, आयज तू बेल तुजी जाल्ली आसा, रिलीज जालाय, कितें सांग सोदता ह्या हेचेर? काल आमी इतलें पळयलां की तुका 2दा मेडिकलाक व्हरचो पडलो, अनकॉन्शियस जावन सुद्दां पडलोय तूं. सगळ्या हेचेर कितें तुजें? हांव सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तें आमचे सगळे एक्टिविस्ट भाव, सगळ्यांनी प्रतिमा शंकर पोळजी, दोतोर सत्यगोन, बाकी सगळे जितले फिडॉल, जितले धनोज आनी कितलेशे सगळे एक्टिविस्ट भाव हांगासर आयिल्ले, फॅमिली आनी सगळे एस टी भाव आनी गोंयची सगळी जनता जांच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो, जांच्यांनी ठाम रावले, तांकां धन्यवाद म्हणटा. आनी एक गजाल हांव सांगूंक सोदतां, देव आसा, आसलो आनी फुडें आसतलोय. जितले त्रास करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार तो वॉयस थांबपाचो ना. हांवें म्हाजे ठाम निर्णय घेतलेलो की हांव बेल घेवचो ना, कसो घेवचो ना तो घेवचो ना. आज तांच्यांनी एक्चुली पळोवपाक गेल्यार बेली म्हाका खबर नाशिल्लें कितें चल्लां तें भायर. आनी हांगासर एक्चुली पळोवपाक गेल्यार म्हाका 3 दीस हांवें फास्टींग केल्ली. 3 दीस जाले आतां, हो हांगासर तिसरो दीस. सो हांवें कांयच खावंक नाशिल्लें. हांवें सांगिल्लें की म्हाका गरजे शिवार हांगासर हाडून घातलेलो आसा आनी म्हाका कांयच ऑप्शन ना. हांव क्रिमिनल न्हू, हांव कोणाक मारूंक शकना. आनी हांवें एक ठाम केली की गांधीगिरी ज्या भाशेन उपास करून लोकांक दाखोवपाक आनी सरकाराक दाखोवपाक जाय आशिल्लें तें हांवें उपास केलो आनी कांयच खायनासतना हांव रावलो. तेन्ना मागीर म्हाका तें अनकॉन्शियस जावन हांव सकयल पडलो. आय वॉज फीट एंड फायन. आनी 2 दीस हांव कॅरी ऑन करतलो, कित्याक हेजे पयलीं हांवें केल्लें. पण त्या दिसा म्हाका जॅम नाशिल्ली, ताका लागून सारको फूल ड्रेन ऑफ जाल्लो. आनी काल जेन्ना मागीर पुलिसांनी इमिजिएटली, हांगासरल्या पुलिसांक हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां की तांच्यांनी इमिजिएटली म्हाका हॉस्पिटलान व्हेलो आनी हॉस्पिटलान व्हरून मागीर तांच्यांनी बरे भशेन सलायन लायलो आनी मागीर इंजेक्शन्स आनी बाकी टॅबलेट्स हे करून तांच्यांनी परत हाडले. हांव एक गजाल सांगूंक सोदतां की अशें तर करून तूं म्हाका बॅन करपाक प्रयत्न करता जाल्यार बॅन तो जावचो ना. आनी बॅन एका खातीर जावचो ना कित्याक रामा काणकोणकर एकटो म्हणून ना. बॅन करचें पडटलें जाल्यार सगळे गोंयचे एक्टिविस्ट आनी गोंयचे लोक वॉयस काडटा पळय तांकां बॅन करचें पडटलें आनी तेन्नाच बॅन जातलें. हांगासर बॅन करपाचो प्रयत्न करनाका. हांव ओपोजिशनाक तुमी टार्गेट करून, ओपोजिशनाक जे भाशेन तुमी परचेज करून, ब्लॅकमेल करून तेंचे सायडीन व्हेल्ले आहा त्या भाशेन तर तुमी चिंतता आनी त्या भाशेन तर तुमकां दिसता की हांव बीजेपीन जॉयन जातलो अशें केल्या उपरांत जाल्यार ती स्वप्नां तुमी रंगयत रावा. ती स्वप्नान येयत रावतलो की बीजेपीचो बावटो घालून तुमी म्हाका भितर तर घेवंक सोदता अशें हॅरेसमेंट करून, जाल्यार तें जावचो ना. हांवें काल डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाकूय तेंच सांगलां की हांव थकलेलो आसा इतल्यो केसीस घेवन, हांव थकलेलो आसा एडवोकेट काडून, हांव थकलेलो आसा बेल दवरून 10-20 हजाराची बेल दवरून. आतां हांवें डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाक मडगांवां म्हाका जेन्ना घेवन गेले तेन्ना हांवें डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाक स्वता सांगलें की तुमी मॅडम म्हाका भितरूच दवरात, कित्याक भायर सरलो उपरांत हांव परत उलयतलो. सो भितर दवरात, म्हाका कांयच तुमी, हांव एक्चुली सरेंडर जालो कोर्टा कडेन की आनी कांय जायना म्हणून. आनी भितर रावनूच अनशनाक बसलो थंयसर. कित्याक आयज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार जे कोण क्रिमिनल ना त्या मनशाक तर तूं क्रिमिनल करपाक सोदता, क्रिमिनल मायंड तयार करता, कित्याक इट इज नॉट अ जोक. आयज एक्चुली म्हाका दिसता, हांव खरेंच ओपनली सांगतात, ज्या लोकांक बारीक बारीक स्टेटमेंट केलेले म्हणून हांगासर हाडून घातलेले आसा पळय भितर, इतले टॉर्चर करिनाका तांकां. यू आर क्रिएटिंग क्रिमिनल्स. अशें करिनाकात. क्रिमिनल्स क्रिएट करिनाका तुमी, टॉर्चर करून क्रिमिनल्स क्रिएट करिनाकात. एक्चुली पळोवपाक गेल्यार क्रिमिनल मायंडसेट तुमी तयार करतात. लोकांक एक्चुली पळोवपाक गेल्यार सारके देशेचेर हाडपाक जाय. आज एक्चुली म्हाका खबर आसा आनी एकटे बायलेक हांगासर तुमी अरेस्ट केल्ले हांगासर. ताजे पर्सनल लेवलाचेर हांव काही प्रमाणेन मान्य करिना, पर्सनल लेवलाचेर ते काय कितें करतात, पूण ज्या भाशेन तुमी बायलांक सुद्दां हाडून हांगासर 27 दीस हांगासर दवरले आसात, अशें करपाचें तुमी बंद करपाक जाय. चीफ मिनिस्टर जेंटलमॅन जाय. आयज म्हाका, हांव अभिमानान सांगतात, आयज अभिमानान एक गजाल सांगता, टीसीपी मिनिस्टर विजय सरदेसाय आशिल्लो आनी त्या टायमाचेर आमी कितलेशे अब्युजिंग वर्ड्स नाजाल्यार कितलेशे आमी अगेन्स्ट एज एन ओपोजिशन वापरलेले आनी ओपोजिशन म्हणून आमी काम केल्लें थंयसर. पूण तेन्ना
विजय सरदेसायन जेंटलमॅन जावन रिवेंज पॉलिटिक्स त्या विशयाचेर केन्ना केलें ना. पूण आयज चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक तर तुवें कंपेअर केलो जाल्यार इजिली कळटा की आयज खंयच्या लेवलाचेर तांणी व्हरून दवरलें आसा तें. होम मिनिस्टर एक बापूय कसो, होम मिनिस्टर ह्या जनतेचो सगळ्यांच्या प्रोटेक्शनाक लागून बापूय कसो. पूण आयज अशें दिसता की चीफ मिनिस्टर पुलिसांक वापर करतात. जेन्युअन पुलिसूय खूब जाण हांवें पळयले आयज थोडे, आमी सदांच पुलिसांचेर करता पूण जेन्युअन पुलिसूय हांवें पळयले. पूण आयज पुलिसांचो वापर करून आपलो सेफ्टी खातीर आनी आपले फॅमिलीची सेफ्टी खातीर पळयता हें कंप्लिटली रॉंग अशें म्हाका दिसता. आनी हांव हाजेर जरी तर तुमकां दिसता की हांव बॅन्ड जाला म्हणून, जाल्यार म्हाका तांच्यांनी 100 वाट्यांनी आनीक स्ट्रॉंग केल्लो आसात. आनी हांव लक्षांत घेयात, म्हाका कितलेय फावटी येवन हांगासर बसचें पडलें न्ही जाल्यार हांव बसपाक रेडी आसा. आयज तुमकांय कळटलें आनी जनतेक कळटलें की आमच्या वांगडा खंयची कोण आसा ते. हांव मिडिया खऱ्यांनीच तुमकां स्पेशली तुमकां हांव हांगासर जे तुमी कवर केले पळय थंयसर तांकां हांव तुमकां देव बरें कित्याक म्हणटा, कित्याक हो वॉयस जो आहा पळय लोकां कडेन तुमी पावयतात. अशे थोडेशे मिडिया चॅनल जे आसा जे जेन्युअनली लोकांचो विशय पावयता आनी कळटा. नाजाल्यार लक्षांत घेयात, नाजाल्यार एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार बाकीचे क्रिमिनलांक इन कोऑर्डिनेशन वीथ गव्हर्नमेंट चलता आसतना इन्फॉर्मेशन पावता आनी ताका जेलींनी व्हरतात. सांगपाची गरज ना, सगळ्यांक खबर आसा. क्रायमांतल्यान भागोन गेल्लो तो मनीस, हांव हांगासर उलयता नाजाल्यार आनी एक केस घालपाक लागून रेडी रावतले थंयसर. पूण सांगपाचें म्हणल्यार आयज एक्चुअली थोडे मिडिया जर्नलिस्ट आनी रिपोर्टर हांकां लागून गोंय थोडे वाटावल्ले आसात. हांव इतलेंच म्हणटा की हे वॉयस दामपाक प्रयत्न करतले. तुमच्या लागून आमी एक्टिविस्ट गरज पडली न्ही जाल्यार ह्या रिपोर्टरांक जर कितें केलें जाल्यार आमी उबे रावपाक रेडी आसतले. पूण आमची डेमोक्रेसी आनी वॉयस जो आहा पळय सप्रेस करपाक आमी कोणाक दिवपाक जायना. म्हाका एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार खुबशे ऑब्जर्वेशन जालें. जेलीन बसल्या उपरांत, एका रुमान बसल्या उपरांत जे थॉट्स आयिल्ले, जे सायटीच्यान जे नोट बरयल्ले पळय तांच्यांनी लोकांनी क्रिमिनलान, ते हांवें सगळे वाचून काडले. कित्याक त्या दिसा न्हीद पडनाशिल्ली. सगळे वाचून काडले आनी ते वाचल्या उपरांत काही प्रमाणान म्हाका फील जावपाक लागले की हांगा सगळेच क्रिमिनल आसता पळय ते क्रिमिनलूय आसना. हांगा एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार इन्स्टिगेटेड लोक इन्स्टिगेट कोण करतात आनी मागीर भोगचें पडटा कोणाक हें लक्षांत घेवप. हे खुबशें शिकोवंक मेळ्ळें म्हाका. आनी लक्षांत घे, हांव कोणाचेर हात उखडचो ना, हांव क्रायम करचो ना. पूण म्हाजो वॉयस दामपा खातीर जें कितें करपाक प्रयत्न केले चीफ मिनिस्टरान, जाल्यार चीफ मिनिस्टराक हांव एकूच सांगूंक सोदतां, तुवें जे गेल्ले ओडून व्हेल्ले ओपोजिशन जे आहा पळय तांचे क्रिमिनल केसीस आहा पळय तेज्या भशेन हांव न्हू कितल्योय केसीस घाला तुमी, हांव हेजेर थांब रावतलो. हांव कांयच कॉम्प्रोमायज जावचो ना. हांगाय सांगता, फाल्यांय सांगतलो, कोर्टानूय सांगतलो, डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटीनूय सांगतलो, जंय म्हाका व्हरतलो पळय ते हांव हेंच सांगतलो, बॅन हांव जावचो ना. हांव उलयल्यार तो थांब आहा आनी तें उलयतलो. हांव कोणाकूच कॉम्प्रोमायज जावपाक हांगासर दिवपाचो ना. म्हणजे एकूच रामा काणकोणकर उलयता व बाकीचे तुजे वांगडी जे आसा सोशल एक्टिविस्ट जे उलयता म्हणजे तुमचे दबाव वाडटा की भारतीय जनता पार्टीन भितर सरपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी तुमी म्हाका अशें दिसता की तांकां दबाव वाडल्या उपरांत, एक्टिविस्टांक दबाव वाडल्या उपरांत तेंची बारीक बारीक गोश्टी काडटा. 15 वर्सां केसीची काल संजय बर्डे सुटला काय म्हाका खबर ना, ताका अरेस्ट केल्लो आसा. 15 वर्सांची केसीस तुमकां अकस्मात स्टेटमेंट दिता तेन्ना याद येता. आनी लक्षांत घेयात, आतां ही केस जाली, चार्जशीट करतले आनी म्हाका जेन्ना जेन्ना बिजी दवरपाक जाय पळय तेन्ना नोटीस काडटले आनी कोर्टान आपयतले. ही परंपरा, ही प्रोसेस, हो प्रोसेस म्हाका बंद करपाक जाय. आय वॉन्ट टू ब्रेक दीस प्रोसेस. हो प्रोसेस जो आहा पळय इज यूज्ड बाय दीस प्रोसेस. एक्चुअली हो प्रोटेक्शनाचो प्रोसेस. बाबासाहेब भीमराव आंबेडकरान हे कॉन्स्टिट्युशनान, संविधानान जे बरयल्लें प्रोटेक्शनाक लोकांक काय करनासतना जस्टीस मेळपाक लागून हे केल्लें आसा. पूण हे जे आहा पळय तो वापर केल्लो आसा हो आयज टूल जाल्लो. एफआयआर घालप हो टूल जाल्लो आहा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताचो, सरकाराचो, बीजेपी सरकाराचो. आनी हाका वापरता कोण आहा पळय तेजे सरभोंवतणी जे असोसिएट्स आसा सीएमाचे, पीए आनी अनऑफिशियल पीए, हे सगळे जे आहा पळय ते कान बुदी आसा. आमी लक्षांत घेयात, आमी तुमच्याय फाटल्यान लागतले, तुमचे इलिगलिटीज आहा पळय ते मुखार काडटले. पूण हे कॉम्प्रोमायज जावपाचें ना. एक्टिविस्ट खंयचोच कॉम्प्रोमायज जावपाक ना. आमच्या भितर एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार एक्टिविस्टां पर्सनल डिफरन्सीस, ओपिनियन आसूं शकता. पूण जेन्ना गरज आसतली तेन्ना सगळे एकठांय रावतले, कोणाकूय एकठांय रावतले हे आमी क्लियर कट सांगूंक सोदता. हेतून कॉम्प्रोमायज जावपाचे प्रयत्न करनाका. आनी संजय बर्डे, शंकर पोलजीचेर तुमी राखणदाराचेर केस घातली, ताका राखणदाराचें कितें म्हणून रे, सादें राखणदार देव न्हू तांचो, आमचो देव न्हू राखणदार, तेजे तर अवतार घेतले आनी ताका आनी मारियानोक तुमी तांचे भितर घातले, प्रतिमाक केस घातली. सगळे हितून तुमी केसीन कितल्यो घालतले केसीस. परिस्थिती अशी येतली
जे तुका सांगता परिस्थिती अशी येतली, बेल बिल काय ना, डायरेक्ट जेल. सगळे लोक एकठांय येतले आणि तुमकां जेल कमी पडटली. लक्षात घेयात, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, जेल कमी पडटली. बरे मनीस भायर सरले काय जेल कमी पडटली, इतलें हांव सांगूंक सोदता तुमकां. मॅडम कितें सांगूंक सोदता तूं तेजी मिसीस इतली तेज्या वांगडा तूं ठाम रावली अखेर मेरेन? हांव गोंयकारांक आनी प्रमोद सीएमाक सांगपाक सोदता की म्हाजो घोव आसा तेज्या वांगडा हांव आसा आनी तो बँड जावचे ना आनी तो कॉम्प्रोमायजूय करपाचो ना आनी हांव आयज प्रावड फील करता की तो जेलीन रावन 2 दीस येयलो म्हणून. म्हाजो साथ तेज्या वांगडा आसा. शंकरबाब, आयज आमी पळयला की अखेर तेजी बेल जाल्ली आसा. 2 दीस तो भितर पडलो. काल दोनदा ताका हेका येयलो, मेडिकलाक येयलो, अनकॉन्शियस जालो. सगळ्या हेचेर कितें आतां एक शेवटचें? सगळ्याचेर एक्चुअली हे सरकाराक एक तरेची आजूच दिल्ल्या भशेन जालें. आतां जाला कितें, तो बेल घेवंक सोदनासलो आनी तो 14 दीस हांसोन येयला सारको. तो 14 दीस रावपाक येयल्लो ती पयली तुमकां लज. आतां 14 दीस कोणाक दवरता? कोणी हाफ मर्डर केला, कोणी मर्डर केला, हेंकां भितून दवरप आसता. आतां तेजेर कित्याक केस घातली तीच कळना. आतां तेजेर कित्याक केस घातली तीच कळना आनी मागीर एजंट भायर काडल्यात आतां तेच्या अगेन्स्ट उलोवपाक. कितें आतां तेचो गुन्हा, म्हाका प्रेस घेतली, उलयले आनी फक्त तेणी इतलेंच म्हटलेलें कितें सांग, जर तो आमकां गोंयकारांक पुरोवंक शकता जाल्यार तेणी तें फुडलें स्टेटमेंट केलें. आतां म्हाका एक सांग, तेका धरलो तुमी कितें जाल्यार त्या मायग्रंटाक कित्याक धरूंक ना? सांकवाळे जेणी तें स्टेटमेंट केलें गोंयकारांक पुरपाचें, तेका कित्याक धरूंक ना? अरे तोय भितून आसोंक जावो मरे. म्हटल्यार हे आयज तुमी जे कितें करता खबर आहा मरे तुका, हे पंचायतींनी ते करप्शन पावलेलें आसा आनी त्या करप्शनाच्या अगेन्स्ट ते पंच उलयता म्हणून आयज तेंकां सुद्दां त्रास करता. आयज पळय भुतानीचो प्रोजेक्ट येता म्हणून एक्टिविस्ट भायर सरता. आयज कसिनो खातीर एक्टिविस्ट भायर सरता. ह्याच सीमान 2.5 वर्साचें एक्सटेन्शन दिला मरे कसिनो, जे पयलीं 6 म्हयन्याचे दिताले. ते करप्शन खंयच्या लेवलार पावला? चॅकपोस्टाचेर पावलें करप्शन चॅकपोस्टाचेर पावलें. ते रामान पयशे खावंक ना. रामान 35,000 कोटीचो मायनींग घोटाळो करूंक ना. आयज हांव हसता कित्याक सांग, आयज रामा भायर सरलो. टेन्शनान आसले आमी 2 दीस आनी स्पेशली रिपोर्टर भावां कडेन हात जोडून चूक मागता. पयर पणजे पुलीस स्टेशना कडेन बायट दिवंक मेळोना, आमी परिस्थितीन नासलेले. मागीर तुमकां राग येयलो, कितें रागार जावं नाका बाबा. आमकांय मातशें काळीज आहा कितें, आनी रडोन प्रेस दिवप म्हणल्यार तें बरें जायना. त्या दिसा सिट्युएशन डिफरंट आसलेलें. सो आयज हांव सांगूंक सोदतां, रामान शेतां कन्वर्ट करूंक ना. आईच्यान सांगता, रामान दोंगराचेर कन्स्ट्रक्शनां हाडपाक परमिशनां दिवंक ना. कितें रामान SGPDन परमिशनां दिवंक ना. रामान कोळसो खावंक ना लोकांक. कितें ह्या रामान झरे, न्हंय, बांय सगळे काबार करूंक ना. ह्या रामान म्हादई वळोवंक ना. कितें ते सगळे कर्मकांड तुमी केला आनी तुमचेर तेच्या खातीर केसी जावपाची गरज आसा. आनी हे सगळे वाचोवपाक, ही मायभुमी वाचोवपाक, फुडल्या पिळगेक बरें गोंय दाखोवपाक हो रामा काणकोणकर झगडटा. हांव कांयच उलोवचो ना. कितें ही सरकाराक लज आनी सरकारान आपलें अपयश रामाक अरेस्ट करून दाखोवन दिल्लेलें आसा. कितें एक्टिविस्ट केन्ना फाटीं सरचो ना. कितें तेणी बेल घेवंक ना. पयलींच सांगता, आमी सगळ्या एक्टिविस्टांनी मेळोन आमी डिसिजन घेवन तेका बेल दिलेली आहा. तो बेल घेवपाक तयार नासलेलो. कितें तेणी पयलींच सांगलेलें, आपूण मरतलो पूण बेल घेवचो ना. म्हाज्या आवय बापायक शंकर पळोवची तूं पळय म्हणून. कितें आनी काल तेज्या बापायची आनी आवयची परिस्थिती तुमी पळयलेली आसा. कितें ती दॅट मिन्स आयज हो सरकार आवय बापायक रडोवपाक सुद्दां फाटीं रावना. कितें आयज म्हाका एक सांग, फाटीं वेंझी विवेकासान भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन हेका कंपेर केलो गोंयच्या सीएमान. खंयच्या एंगलान भाऊसाहेब बांदोडकरांक तुमी कंपेर करपाक शकता हेका, जो शेतां काबार करता, रानां काबार करता, दोंगर काबार करता, कितें न्हंय बांय झऱ्यांची एका दया माया ना. ह्या मनशाक तुमी भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन कंपेर करपाक शकता? अरे जो मनीस भाऊसाहेब बांदोडकराची समाधी जी मोडल्या ती बांदपाक सोदिना. कितें बहुजन समाजाचो येदो मोठो लिडर जावन गेलो तो, तेका कंपेर करता. आयज भाऊसाहेब बांदोडकरा कंपेरिजन जे जाता न्हू, ते चुकीचे कंपेरिजन जावंकूच शकना. आनी आयज जे 33 जे बसलेले आहा ते गोंयचे घट्टण आनी निसाणटाण करपाक बसलेले आहा. आयज जे 8 जाण तेंच्या बरोबर गेल्लेले आसा, अक्षरशः तेंच्यांनी गोंयची वाट लायलेली आसा. रामा काणकोणकरांक गोंयची वाट लावंक ना. रामा काणकोणकर सदांच गोंयच्या हितान गोंय राखपाक, गोंयकारांक राखपाक आनी गोंयचें पर्यावरण राखपाक भायर सरलेलो आसा. आनी तेचो हो लढो कंटिन्यू उरतलो आनी आमी तेच्या वांगडा आयज रावले, फाल्यां रावतले आनी परवां सुद्दां आमी तेच्या वांगडा आसतले, कायमचे आसतले. देव बरें करूं. अशें रावना अशें रावंक जाय आसलेलें. आयज रामा काणकोणकर रिलीज जाल्लो आसा आनी फाटले 2 दीस ताका अरेस्ट केल्लो आनी ज्या पद्दतीन ताका
अरेस्ट करून 14 दिसांचो ज्युडिशियल कस्टडी घेतली. हितून दिसून येता की ताका कस्टडी घेवन ताका तेजो आवाज सप्रेस करपाचो हो प्रयत्न जाल्लो, पूण हो प्रयत्न तांचो फेल गेलो. आतां म्हाका विचारपाक जाय, रामा काणकोणान कोणाचें रेप केल्लो, कोणाचें मॉलेस्टेशन केल्लें, खंय इलिगेलिटी केल्ली, गा खंय करप्शन केल्लें, गा आनी कितें ताणें फ्रॉड केलो म्हणून ताका 14 दिसांची तुमी ज्युडिशियल कस्टडी घेतली. हे सगळें ताका तेजो आवाज सप्रेस करपाक, ताका थंय कस्टडी घेवन काबार करपा खातीर हे तांचे स्ट्रॅटेजन्स आसलें, तें फेल गेलें. कालो हांवें सांगलें 24 वरां भितर तुमी ते भायर काडा, नाजाल्यार फुडली कितें आसा तें आमी करतले म्हणून एज अ गाकुयत कम्युनिटी आमी रस्त्यार येतले म्हणून सांगलें. आनी ते तेणी करूंक शकली ना. आमी ताका येवन कन्विन्स केलो. आमी ताका सांगलें तूं बेल घे, नाल्यार हे तेंची जे तेणी प्लॅनिंग केलां ते करतले म्हणून आमी आनी बाकीचे आमचे सगळे एक्टिविटीज आसा, शंकर पोलजी आसा, प्रतिमा आसा, मनोज आडपयकर आसा, बाकी जे सगळ्यांनी ताका रिक्वेस्ट केलो तूं भायर सर म्हणून नाल्यार तो रेडी नासलो, आपल्या डिसिजनाचेर ठाम आसलो आपूण बेल घेवची ना, कित्याक तेजी कांय चूक नासली. तेणी कितें सांगलें, तेणी जे एक आपले मनोगत सेमा अगेन्स्ट व्यक्त केल्लें, प्रत्येकाक फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा ते तेणी केल्लें, म्हणून तुमी ताका सेक्शन लावन भितर उडयता. हे हेजे फुडें खपोवन आमी घेवची ना. आनी जे परत एकदां अशें कितें प्रयत्न जाल्यार आमी सगळे उठोवन भायर सरतले. मातसो पंडे, आमी गोंयच्या पुलिसांक फ्रॉम PI टू डावन जितल्या लोकांनी रामाक कॉपरेट केला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी जेलीचो जितलो स्टाफ आहा सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी रामाची बऱ्यांतल्या बऱ्या पद्दतीन काळजी घेतल्या बद्दल, कित्याक तेजी हेल्थ मातशी डिटोरेट जाल्ली का. तांच्यांनी खूब बरे भशेन म्हाका हांगासर ट्रिटमेंट दिला. पुलिसांक हांव ह्या बाबतीन हांव खंयच्याच पुलिसाक ब्लेम करचो ना, कांयच म्हणचो ना. पूण एक गजाल आसा, पुलीस प्रेशराचेर तांकां करचें पडटा हें, आनी हे सीएमाच्या प्रेशराचेर करचें पडटा. IPS लेवलाचेर सुद्दां सगळें चाललेलें आसा. आनी पुलीस सीएमाच्या वांगडा भोंवपी मनीस सुद्दां इनवॉल्व आहा हितून, हें आमकां कळून आयिल्लें आसा. सो हें जें आहा पळय तें मातशें प्लीज बंद करचें. आमी ओगी रावपाचें ना. म्हाज्या आवय बापायक प्रेशराचें आसा. म्हाका फक्त जेलीन म्हजो आवय बापूय दिश्टी पडटालो. आनी आयज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, आमच्या फॅमिलीन कितेंय जालें तूं रिस्पॉन्सिबल हा, हे रिकॉर्डाचेर दवर. वो हॅरेसमेंट जे करता पळय म्हाज्या फॅमिलीक कितेंय जालें, म्हाका कितें जालें, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत इज रिस्पॉन्सिबल. कितें हें जे कितें म्हाका हांगासर दुखला, तुका कितें दुखला पूण बॅन जावंक ना, दुखला पूण बॅन जावंक ना, बॅन जावचोय ना. म्हाका तेंच्यांनी कशे भशेन हाडला पळय थंयसरल्यान, सरप्रायझिंगली लोकांच्या फुडल्यान थंयसर धरून हाडप, ओके, हें बरोबर न्हू. तोंडान ते कितें घालपाक जाय आसलें, कितें व्हडलो क्रायम केला, हय कोणा मारून उडयला, तोंडान घालपाक काळें तें दाखया रामा काणकोणकर म्हणून. कोणाच्या बापायक रीण ना आमी. आनी म्हाका फुडल्यान दिसपाक सुद्दां म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना एक्चुली पळोवपाक गेल्यार. हांवें कांय क्रायमूच करूं ना. आनी म्हाका एकूच हांव एक सजेशन दितां, हे सगळे जितले क्रिमिनल केसीस जाता पळय हाजेर एक्चुली जजांनी इमिजिएटली सू मोटो घेवन केस अंडरस्टँड करपाक जाय. कितल्यो केसीस खऱ्यांनीच कन्विक्ट जाला, कितल्यो केसीस ह्यो कन्विक्ट जायनासतना फेक केसीस पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्साचेर घातला, बिकॉज इट इज अ हॅरेसमेंट. सो डेमोक्रेसी सेव कशी जातली, ओपोजिशन कशें म्हणून वावुरतले, ओपोजिशनूच काबार करूंक सोदता तुमी थंयसर. ते सायडीन ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीचे लोकांक तुमी हाडून थंयसर बसयल्ले आसात इन्व्हेस्टिगेशन करपा लागून. सो म्हाका जाल्यार खऱ्यान दिसता डेमोक्रेसी काबार जाल्ली आसात. हे डेमोक्रेसी आनीक दवरिल्लीच ना, कंप्लीट उडयल्ली आसा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक. आनी समज ताका हें कॅरी ऑन करपाक जाय जाल्यार तेणी करचें, पूण हांव ताका आनी कांय हें करपाक ना. पूण म्हाजो तोंड बंद उरपाचें ना हें हांव सांगूंक सोदतां. येस. न्यूज